दैविक जर दैविक जर सर्गेन तावन वाळची दैविक जर दैविक जर दैविक जर आमकां लाभची कोरपे जर. मोगाचेनो तुमकां समेस्तांक बाब सुनिलाचे प्रणाम आनी आयच्या दिसाच्या दैवीक सर देवाच्या उतराच्या नियाळाक बरो येवकार मागता. बाबा भयणीनो, आमचो जेजू आमच्या लागीं उलोवंक अत्रेकता ह्या जेजूक आमी भक्तीन आयकोवया. जुआंवचो वांजेल आवस्वर 8 वाक्य 12. जेजू परत्यान तांच्या लागीं उलोवन म्हणलो, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. देवाचें उतर हें वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाचेनो, उजवाड हर एका जिवीक अति गरजेचो. उजवाडा विने जीव अस्तित्वांत आसूंक असाध्य. देवान हो सोबीत सुंदर संवसार रचतना पयल्या दिसाच ताणें उजवाड रचुल्लो आनी खरेंच ताका पासान जाल्लो. पवित्र पुस्तकाच्या आरंभारच आमी वाचता, उत्पत्ती पुस्तक आवस्वर 1 वाक्य 3. देवान म्हळें उजवाड जावं. देवाक उजवाड बरो दिसलो. देवान उजवाड काळोखांतान विंगड केलो. वय मोगाचेनो, देवान उजवाड पयल्या दिसाच अस्तित्वाक हाडलो म्हणटना देवान उजवाडाक प्रामुख्यता दिली, कित्याक देवच उजवाड जावन आसा. हें आमी पवित्र पुस्तकांत वाचता. जुआंवचें पयलें पत्र आवस्वर 1:5. देव म्हळ्यार उजवाड, ताचे थंय काळोखूच ना. तशेंच किर्तान 104:2 सांगता, वस्त्रा भशेन उजवाड तुवें पांगुरलोय. देव उजवाड म्हणटना खंडीत सगळो सर्गी उजवाडच. देखून सांजू हांव आपणाक लाभल्या दर्शनांत आमकां सांगता, त्या शारांत देवाची महिमास उजवाड आनी शेळीस ताचो दिवो. तर मोगाचेनो, देव उजवाड म्हणटना त्या उजवाडांतल्यान येवचें संपूर्ण बरेंच जावन आसा. सांत जाकोब आपल्या पत्रांत आवस्वर 1:17 वळीन सांगता, सगळें उत्तीम दान हर एक संपूर्ण देणें सर्गीतावन येता. सगळ्या उजवाडाचें मूळ कारण जावन आसलेल्या देवातावन तें येता. तर मोगाचेनो, तें उत्तीम दान हर एक देणें खंयचें हाका जाप सांत पावलो दिता. एफेसकारांक बरयल्या पत्रांत आवस्वर 5:8-9 म्हणसर, तुमी उजवाडाच्या भुरग्यां परी चला, सर्व बरेंपण, पवित्रपण, सात्विकपण उपसता उजवाडांतावन. ह्या सर्व शेगुणांनी भरलेल्या मनशाक नितीवन म्हूण म्हणटा. परत देवाचें उतर सांगता गादीच्या पुस्तकांत, नितीवंताचो मारोग फांत्याच्या उजवाडा परी, ताचो उजवाड दिसाचे बर्ते पर्यंत वाडटा. आनी किर्तनगार सांगता, नितीवन मनशाक उदेता एक उजवाड. पूण मोगाचेनो, पातकी सैमांत जल्म घेतिल्ल्या आमकां नितीवन जावन जिवंक कश्ट. संपूर्ण उजवाड जावन आसच्या रचणारा मुखार आमचे एक एक अपराध उबे जातात. ह्या खातीर किर्तनगार रुदान करता आनी सांगता, आमचे अपराध तुज्या मुखामळाच्या उजवाडान आसात. देखून ह्या संकश्टांता निवारच्याक तो त्या उजवाडाक उलो करता. किर्तन 4 वाक्य 6, तुज्या मुखामळाचो उजवाड आमचेर फाकय सर्वेस्परा. परत तो म्हणटा किर्तन 30:6:9, तुजे थंय आसा जिविताची जर आनी तुज्या उजवाडान आमी उजवाड देखता. धाड तुजो उजवाड आनी सत आनी ती म्हाका वाट दाखोव. मोगाचेनो, ह्या रुदानाक कोनवळ्याचो देव जाप जावन आपलो उजवाड दिवन मनशा कुळाक बाचाव करूंक येवचिता.
आणि मनशाकुळाच्या सोडवणदाराक म्हणजे आपल्या सपुताक संवसाराक धाडची बासोवनी साबार प्रावाद्या मरिफात साबार पोटी तो दिता आणि तो जावन आसतलो संवसारार प्रकाशतलो उजवाड म्हणून सांगता. इजाया प्रावाद्याचो पुस्तक 46:9 ओळ 26 सांगता, म्हजी सोडवण पृथ्वीच्या सिमा पर्यंत पावचे खातीर हांव तुका राष्ट्रांचो उजवाड करतलो. परत इजाया प्रवादीचो पुस्तक 46:2 ओळ 6 सांगता, आपल्या पुताच्या रक्ता वारवणी वरवीं आपणा मध्ये आणि आपल्या फर्जेमध्ये नवो सल्लो करचे विशीं बसयता. हांवें तुका परजेचो करार आनी राष्ट्राचो उजवाड केला. आपणे बसयल्ल्या प्रमाणे नेमलेलो वेळ भरती जाताच देवान सोडवणदाराक संवसारी पाठयलो. देव उजवाडच जावन आसता आनी जाणट्यांनी सांगचे प्रमाणे देव सूर्यप्रास 10,000 वांट्याच्या की चड परजळीत जाल्ल्यान तो मनशां रुपी आमचे मदें आयलो. जेजूस म्हणटा, जुआंव सुवांजेल 8:12 ओळ, हांव संवसाराचो उजवाड. सर्गीत हांव देवल्ल्या त्या उजवाडान आपलें रगत व्हरोवन आमची सोडवण केल्या, पूण आमी ताचे सरशीं गेल्यार मात्र तो उजवाड आमचे थंय परजळटलो. त्या देखून जेजू म्हणटा, जुआंव सुवांजेल 3:20 ओळ, सताच्या वाटेन चलता तो मनीस देवाक मानता तेंच आपणे केला म्हूण परगट जावचे खातीर उजवाडा सरशीं येता. पूण जेजू कळवळून सांगता, उजवाड संवसारी आयलो खरें, पूण आपलीं कर्तुवां कोठी देखून मनशांनी उजवाडा प्रास काळो कसो चड मोग केलो. खोटेपण आदारतल्यांक उजवाड म्हळ्यार जायना. आपल्यो खोट्यो करण्यो दिश्टी पडोनाये म्हणून तो उजवाडा सरशीं येना. त्या देखून मोगाळ बाबा भयणीनो, जेजू सांगता, तुमी उजवाडाक सत माना, त्या दाळा तुमी उजवाडाची भुरगीं जातल्यात. उजवाडाची भुरगीं जावचें म्हळ्यार ताच्या उतरा प्रमाणे चलचें. किर्तनगार गायता, तुजें उतर म्हज्या पावलांक दिवो, उजवाड म्हज्या वाटेचो. मोगाळ बाबा भयणीनो, क्रिस्मसाचे राती सर्गेचो उजवाड ह्या संवसारी फांकलो. ताच्या उपरांत सोडून 30 वर्सां त्या भाग्यवंत कुटुंबान तो परजळ्ळो. मुखली 3 वर्सां परगट रितीन हळ्यांनी, गल्ल्यांनी, शारांनी विविध लोकांक, गरजेवंतांक, कश्टांतल्यांक तसो उजवाड ताणें दिलो. पूण कुर्सार मरोन जिवान जल्लो तो क्रिस्त विशेष उजवाड जावन परजळ्ळो. आज तो जिवंतपणाचो उजवाड केवल एका हळ्ळेक, एका गल्लेक, एका शाराक सीमीत नासतना सगळ्यांनीतल्यानी तो परजळोन आसा आनी हर एकल्या थंय तो जिवंतपणाचो उजवाड फांकोन आसा. त्या देखून आमी हर एकलीं जेजू पुनर्जिवंतपणाच्या उजवाडा थंय आमी आकर्शीत जावया. त्या उजवाडा संगी एक जावन जिवंक सदान करया. तर उजवाडाचें भुरगें जावच्याक जेजूस आमकां सांगता, म्हज्या ल्हाना भावंडांक तुमी कितें केलें गी तें म्हाकाच तुमी केलें. इजाया प्रावादे मुखांतर जेजून सांगले परी देवी सांगता, अनितीच्यो सांखळ्यो मोडा, जुवांचे बांद सोडया, दग्ध सोंसतल्यांक सुडका दिया, हर एक जू मोडून उडया, बुकेल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया, घरदार नातलेल्यांक बिडार दिया, विणग्यांक पांघरूंक दिया, संबंद्यांक साडी नाकात, तेन्ना फांत्या परी तुमचो उजवाड परजळटलो. तर मोगाळ बाबा भयणीनो, आयच्या दिसा आमी उजवाडाची मनशां जावन हेरांक उजवाड दिवंक जाय आसची कृपा आमी मागया. प्रार्थुया. सर्गींच्या भोव मोगाळ बापा, आयच्या दिसा खातीर, ह्या घडये खातीर आमी तुका अर्गां दिता. आयच्या दिसा पवित्र पुस्तकांतल्या त्या उतरां मारिपात आमची काळजां मनां तुवें उजवाड आयिल्ल्या खातीर आमी तुका दिन वाचतना आयच्या दिसा म्हज्या तांके प्रमाणे हेरांक म्हज्या बऱ्या उतरांनी बऱ्या सेवे मारिपात तांच्या जिणेंत खरो उजवाड दिवच्याक म्हाका जाय आसची कृपा लाभय. हें मागणें करता हांव बापा तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूं. मोगाळ बाबा भयणीनो, आयच्या दिसासून नियाळ आयकल्ल्या तुमकां हर एकल्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तुमकां समेस्तांक देवाची बेसावां. सोन्याता वाळटा जर
वाट सुटलेल्यांवरी वाढता तुमची दणसल्या लोकांक सुटका दिवची दैवीक जर